नितीन नबीन गोंयान आयले, जस्ट अ थॉट, विचार आयलो म्हणून म्हटलें आतां काडचो व्हिडिओ आनी तुमचे मुखार दवरचो. नितीन नबीन गोंयान आयले आनी तांणी उलयता आसतना मायनिंगेच्या घोटाळ्या विशीं उलयलें आनी जायकाच्या, आनी बोवाळ चल्ला सगळ्यांचो की तुमच्या फाटल्यानूच बशिल्ले आशिल्ले लोक ते ह्या घोटाळ्यान इनवॉल्ड आशिल्ले म्हणून. आनी खास करून नांव येता ते दिगंबर कामत हांचे. तेन्ना ते सीएम आशिल्ले आनी मायनिंग घोटाळ्यान तर तांचे डायरेक्ट नांव येतालें, कारण तो मायन्स मिनिस्टर ते आशिल्ले. आतां म्हाका एक प्रश्न पडटा, जस्ट अ थॉट, नितीन नबीनाक कोणें हें भाशण बरोवन दिल्लें, तो मनीस अजुनूय भारतीय जनता पक्षाक भाशण बरोवन दिवपाच्या पॅनलाचेर आसा काय ताका काडलो हें पळोवपाचें आसा. कारण हें बेसीक जर ताणें इन्फॉर्मेशन दवरिल्लें जाल्यार तो रेफरन्स घेवपाची गरजूच नाशिल्ली, कारण ते एंटायर भाशणान ते भाजपाचे उलयताले, काँग्रेसीचे तांणी फक्त इतलोच रेफरन्स दिल्लो. सो पळोवपाचो आसा त्या मनशाक आसा काय काडलो म्हणून. तुम्ही पळयतात GNH.